गुड आफ्टरनून सगळी कशी आहे न्हू बरी आमी बी आयज सगळी बरी नुस्तें चोवता ताका लागून वास सो आतां ब्लॉग कॉमेंट्स केला आफ्टरनून टायम सो हांवें तुमकां स्टार्टींग दाखयता आयज आमी कितें रांदिल्लें तें ओके शीत काराट्यांची चिली फ्राय केला लोशा आनी अशें नुस्तें करता 500 दिसा सगळे मागे फेवरेट कोते म्हणटोर माय वेज आनी तीन तेगे कॉमिक सांगत तुमकां ती मास खायना दुकरा मास बी अशें हाडून कोरीत जाल्यार बट ती चोरुसां खाता तेगे उलटा केस चोरुसां हात ती मास बी अशें हाडल्यार खायना ती सो हांवें म्हणल्यार आफ्टरनून ब्लॉग कॉमेंट्स करूया सकाळ सावन कांय करूं ना सो आतां ब्लॉग कॉमेंट्स केला सो तेमकां सोमतें ऑन दाखयला आतां वयता ग्लॅम गर्ल शूट करपाक आमचे भायर सरपा जाय न्हू तेका लागून आतां ग्लॅम गर्ल शूट करूं वयता ओके मागीर मेळटा काय दितोय हा गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून सांग गे तूं चोरुसां हाडटालें गे हे मास खायना न्हू चोरुसां खाता ठीक लागता मातशें खाता मास खायना ती भाजी सोडलो जाल्यार आतां मातशें खावंक लागला आज काराटी केला ती खाता काराटी काराटी चोरुसां आनी 500 700 खाता एक नुस्तें हात ती एक नुस्तें खायना ती तेगे सुनामी येयली तेन्ना सावन सोडलें तें नुस्तें न्ही गे कित्याक सोडलें पळोवन सगळें तेन्ना पायना गो मेलेली हॉस्पिटलान घाल म्हणटा ती सगळी शेजाऱ्या व्हरान ते हॉस्पिटलान घाल म्हणटा ती आतां जाली बरी 2 दिसां भितर सारकी आसत ती जेता हाता घरा रांदता तीच आनी जेता तीच न्हू कोण नेबर कितें हाडूं लायत ती कोणाक कितें जाय जाल्यार धाडटा पयशे नातरां धाडटा पयशे मागीर शेजाऱ्यांक हाडूंक लायता मिक्सरार मारतले मग ते कित्याक पयशे मोठा मोना गे हांव मागीर दाखयता थिंगा जोसाय ती तेगे रेसिपी ओके काट ती बऱ्यो मोठ्यो न्हू न्हू अशें करपाचें हाफ केल्या उपरांत न्हू एके सायडीचें काडपाचें हे कोतून घालपाचें आतां क्लीन कोता मागीर दाखयता हाय गायज वेलकम बॅक टू माय चॅनल सगळी कशी आहाय न्हू बरी हांवें तुमकां मायची रेसिपी हाडल्या दुसऱ्यांचें सुकें ओके तेनू काडला सगळें मसालो बी तेनू काडला पूण वांटोलें आनी हांव करतलें दाखयता कितें कितें काडलें दुसरो घेयलें साफ केलें ओके सोय ओदी पिठो आलें लसूण ड्राय कोरिएंडर कांदो जिरें तिकी काला फ्राय मिरसांगो आनी आमोट ओके हें सगळें वांटूं जाय वाटल्या उपरांत दाखयता मसाले रेडी हा पेस्ट केला मातशें मोठो दवरला ओके मोठे दवरपाचें आनी तिसऱ्यो दाखयलो आतां मुखार दाखयता कितें करपाचें तें हांवें न्हू आयडियेन घायला लांब कातुरलेलो कांदो ओके फोन बी कांय मारना हेका आनी तिसऱ्यो हें पळोवलें मिक्स करपाचें गॅसीर दवरता शिजपाक मागीर दाखयता जाले उपरांत अशें उदीक हेचे मिक्सराक घालून ते घालता तितून ऑलमोस्ट जाल्यार दाखयता तुमकां कितें स्पेशल तें मागीर न्हू सो भाजी हेचे पयलीं चोयलें आसता न्हू रेसिपी
तिसरे हेचो ऑलमोस्ट जाल्यो. ओके आतां काडटा आनी दाखयता तुमकां. आमी मातशी अशी ग्रेवी दवरल्या जेवपाक ती मांयक लागून. ओके मांयक ग्रेवी जाय आसलेली ताका लागून ग्रेवी दवरल्या. तुमकां जाय जाल्यार तुमी सुकें बी करूं जाता. सो गायज हेचे मागीर तिसऱ्यो सुकें रेडी हा. सो बरो दिसलो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी कमेंटान सांगाय कशें जालो तें. तुमी बी कराय. आनी तुमकां हेचे आतां मेळटा सकाळीं मातशें शूट केलें तेजे उपरांत हांवें कालची रेसिपी तुमकां सांगलो न्हू तिसऱ्यांची सुकें केलां म्हणून. सो ती रेसिपी घायल्या तुमकां मुखार हांवें मांयची. आनी आतां सांजचे बी कांय शूट करूं ना कित्याक मातशी भायर सरलेली ताका लागून आनी थिंगा गेलो थिंगा मातशें शूट करूं ना आसलोलें मातशें काम आहा म्हणून गेलोली. ओके आनी इफ तुमकां बरो दिसलो जाल्यार मागीर रेसिपीचो हे घरा कोण ट्राय करा आनी मागीर येवन सांगाय कशें जालो कितें ती. आनी मागीर ब्लॉग सिंपल ब्लॉग बरो दिसलो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी कमेंटार सांगाय कशें जालें तें. ओके टील देन बाय गाय. मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. आनी आजून कोण ग्लॅम गर्ल चॅनल सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार सबस्क्रायब कराय. त्या चॅनलाचेर तुमकां जस्ट ब्युटी रिलेटेड टॉपिक्स कवर करता. ओके बाय.